Hi, this is Matthew Almeida. These days, it looks like that there are certain people who have become very, very sentimental when it comes to religion, when even something regarding religion is not even mentioned. म्हणजे ते इतले न्हू सॉफ्ट जाले इतले मोव जाला की बाबा एक चान्स मेवता काय म्हणून रावतात कशे कोणे कितें धर्मा बाबतीन कितें म्हटलें हो म्हणोंक जाय जाल्या पासून ताचेर सोमतें धमक्यो दिवप भिरांत घालप आनी लोकांक मागीर त्रासान उडोवप म्हणजे हें कित्याक चालू जालां कित्याक हें अशें आमच्या हितून चलता तें आमी पळोवंक जाय कोणूय पोस्ट घालता तेन्ना धर्मा बाबतीनूच कितें म्हटलेलें आसा वो ना इश्टानो फादर बॉलमॅक्स हाचे विशीं हांव उलयलोलो आनी हांवें तुमकां म्हटलेलें की जें ताणें म्हटलां तें वायट ना वांकडें ना आनी हायकोर्टान जेन्ना ही केस गेली हायकोर्टानूय सेम तेंच करून एफआयआर जी केल्ली ती भायर मारली पास्टर डॉमनीक ताचेवरय कितल्यो केसी केल्यो पूण जालें कितें जे एक्सटर्नमेंट घातलें तडीपार म्हणून केल्लें तें हायकोर्टान भायर मारलें उपरांत आतां पळयात कॅप्टन विर्याटो जायत्यांनी आमी म्हटलें ताणें जें कितें म्हटलां तें सारकें म्हणजे वांकडें ना इलेक्शन जालीं कोणें आजून कांय एक्शन घेवंक ना कित्याक घेवंक ना इश्टानो जेन्ना आमी कित्याचेरूय कोण कितें म्हणटा कोण कितें पोस्ट घालता तेन्ना न्हू आमी दोन वस्तू मतीन दवरूंक जाय पयलें म्हणल्यार फ्रीडम ऑफ स्पीच फ्रीडम ऑफ स्पीच हातून आमचे मतीन कितें आसा आमी कितें सांगोंक सोदता तें आमकां सांगपाक हक्क आसा आतां हर्टिंग रिलिजियस सेंटिमेंट्स हो कायदो न्हू कित्याक केल्लो ब्रिटिशांनी अशीं तो कायदो केल्लो मुसलमानां पासत कित्याक मुसलमानांनी सांगलेलें की तांच्या धर्माचेर कोण कितें उलयता वो कुराण लासतात कितें कोत्तात तांच्यांनी तेन्ना हो ब्रिटिशांनी कायदो केल्लो जे आमच्या भारतीय सरकारान फुडें व्हेलो आतां तो कित्याक वयलो झगड्यो वा पेटोवंक नाका म्हणून पूण जायत्यो असल्यो केसी जाल्यात फादर बॉलमॅक्साची जी केस भायर मारली ताचेर हांवें व्हिडिओ केल्लो तो तुमी पळयात वॉच दॅट व्हिडिओ इन दॅट इट इज डिफायन्ड प्रॉपरली when it means hurting religious sentiments, when it means causing a religious uproar. आणि हे ना जाल्यार न्हू बेश्टें रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट केली रिलिजियस सेंटिमेंट हर्ट केली म्हणून बेश्टें बोवाळ करून केसी करप हें म्हाका दिसता आमची जी गोंयची पर्जा आहा ती मातशा इनडिसिप्लीन जाता म्हणजे संविधानीक जे आमकां हक्क आसात संविधानीक कायदे आसात ते मोडून तोडून म्हणजे तानाशाही कशी करप गुंडागिरी केल्ल्या भाशेन अशें जाता जेन्ना आमी पोस्ट घालता अशें न्हू की आमकां फ्रीडम ऑफ स्पीच आसा म्हणून कितेंय घालचें फाटीं हेजे बाबतीन लयरय जात्रा जाता लयरय देवीची जात्रा जाता शिरगांवां त्या बाबतीन कितें तरी पोस्ट घातलो तो पोस्ट कितें तो म्हाका खबर ना पूण कोणें म्हाका सांगलां ते भाशेन दॅट पर्सन वॉन्टेड टू टॉक अबाउट ग्लोबल वॉर्मिंग ऑर सो एंड सो आतां हातून चुकीचें आसा थोडें चुकीचें आसा कित्याक तें सांगता फकत ते होलिका केले म्हणून आमचे हिंदू भाव भयण होलिका कोत्तात वो ते उजो पेटयतात तेन्नाच की पोल्युशन जायना डेली आमी गाडयो वापरतात आतां गोरजेक लागून वापरतात तें जालेंच तातूंत पोल्युशन जाताच भोव थोडे लोक बेश्टेच गाडयो घेवन भोंवतात शो मारूंक हें करूंक तातूंतय पोल्युशन वाडटा दुसरें म्हटल्यार जेन्ना झाडां कापतात रस्त्या वयलीं तेन्नाय आवाज करूंक जायो मागीर हें कोल हाडूंक सोदताले हेर कितें फॅक्टरी आसात कचरो हांगा थंय मारतात हें सगळें पोल्युशनान येता एक धर्माचो लोक जरी तर आपले धार्मीक कायदो कसो पाळटा आनी ते उजो लासोवपाची जर तर एक रीत आसा जाल्यार म्हाका दिसता ते रितीचेर कसली आमी आडकोळ घालूंक जायना ती रीत तांकां पाळुनी आनी अशें न्हय की ती जी जात्रा आसा ते जात्रेच्या सगळ्या दिसान असो उजो करून पोल्युशन जाता अशें आमच्यान म्हणोंक जायना पोल्युशन एवरीडे जाता तें आमी कशें वाटावंक जाय तें आमी कशें उणें करूंक जाय ते ताचेर आमी ध्यान घालूंक जाय आनी हाका लागून जायते तरणाट्यांकूय सांगता आमी न्हू एकामेकाच्या धर्माचेर आड वचोन कितें बेश्टें घालचें न्हू आनी एकामेकाच्या धर्माचे जे रिती आसात ताका मान दिवचो ताका एक अर्थ आसता घडये हांव जे भाशेन धर्माक मानता तो मनीस त्या धर्माक मानिना तांच्यो रिती आसतात
पूण जे कॉमन गूड असता, जे आमच्या धर्मान थोड्यो रिती आसनात, त्या भायर आमी थोड्यो वस्तू करता आनी तातूंत कितें वायट जाता ताचेर प्रश्न घालूंक जाता. पूण सगळेच कडेन गेले आनी हेच लोक परतून परतून आयले आनी धर्माचे सेंटिमेंट्स हट केली म्हणून अशें म्हणून परतून परतून बोवाळ करप, म्हाका दिसता कितें तरी वांकडें जाल्लें आसा आमच्या समाजान आनी हाचेर आमी थोडो कितें तरी नदर मारूंक जायो. जायते फावटी कोण कितें पोस्ट घालता तातूंत झगड्यो कांय पेटोनात, केन्ना इग्नोरूय करूंक जाय. क्रिस्तांवांच्या आड, मुसलमानांच्या आड कितल्यो वस्तू आतां हालींच्या दिसांनी पॉलिटिशियनांनी आमच्या प्रधानमंत्र्यां पासून उलयल्ले आसात. आतां तुमी चिंता न्हू, सगळ्याच जरी तर रिलिजियस सेंटिमेंट हट केले म्हणून जर तर झगडोंक लागले, हे देशाचें जातलें कितें, आमच्या गोंयचें जातलें कितें, हाचेर आमी नियाळ करूंक जाय. केन्नाय ओग्गी रावंक जाता, करेक्शन केलें म्हणूंक जाता आनी अशें करिनाका म्हणूंक जाता, बेश्तो गरजे भायर बोवाळ करपाची गरज ना. पूण जायते फावटी असल्यो वस्तू जातात की बाबा कोणें कांय म्हणोंकूच ना, धर्माच्या आड कांय म्हणोंक ना. आनी कितें आहा जाणा, थोडो लोक धर्माच्या नांवान वायट वस्तू करूंक सोदतात, जाल्यार ताचेर प्रश्न उखल्ले जाल्यार, ताचेर जर तर प्रश्न केले आनी ताका आमचे धार्मीक भावनाक तुवें दुखयलो अशें म्हणून जें सोत भायर येवपाचें आसा तें जर तर लिपोवन दवरलें आनी ताचेर बोवाळ करून त्या मनशांचें तोंड धांपलें, हें सारकें न्हू. हें आमी गोंयकारांनी सोजमोंक जाय. जाल्यार बरे भाशेन नियाळ करूंक जाय. केन्ना आमी पोस्ट कितें कोण कितें घालता तेन्ना दोन कायदे जे संविधानान आमकां दिल्ले आसा, दोन हक जे आमकां संविधानान दिल्ले आसा. पयलें म्हटल्यार आमच्या धर्मीक भावना प्रमाणे आमी चलोंक आमकां हक आसा आनी दुसरें म्हटल्यार फ्रीडम ऑफ स्पीच. आमचे मोतीन जे आसा, थॉट आसा, तो विचार मांडपाक आमकां हक आसा. And it includes freedom of speech, includes questioning religious beliefs. Questioning religious beliefs. चिंता न्हू इश्टानो, कांय काळ फाटीं जरी तर आमी जातीवाद जो आसा, कास्ट सिस्टम आसा, जाका धर्मीक रूप दिल्लें आसलें, ताचेर जर तर कोणें प्रश्न मांडूंक नासलो जाल्यार आमी आयज कास्ट सिस्टम भायर मारचे नासले. सती असली जी आमची हें आसलेली प्रॅक्टीस आसलेली आमच्या समाजांत, ताचेर जर तर कोणें विचार करूंक नासलो, ताचेर जर तर कोणें प्रश्न मांडूंक नासलो जाल्यार असली प्रथा बंद करपाक आमी पावचे नासले. जाल्यार सगळ्याच धर्मांत जें आमकां मतीन दिसता की घडये कितें वायट चलता जायत, तें बंद करूंक जाता. सगळ्यांक हक आसा हाचेर प्रश्न मांडपाक, पूण इन्सल्ट करूंक जायना. घडये त्या धर्मांत ते प्रथेचो कितें तरी अर्थ आसा, तो आमी समजूंक जाय. जर तर अर्थ ना आनी मनशांक ते फायद्याचें पडना, तेन्ना तो बदलाव हाडूंक ताचेर नियाळ आमी करूंकूच जावो. हें सगळ्या धर्माक लागू जाता. जाल्यार हे चडूय सेंटिमेंटल जावचें न्हू, कित्याक एक दोग जाणांन कितें म्हटलें म्हणून म्हाका दिसना की खंयचो देव, खंयची देवी वीक पडटा जायत. कित्याक देव पावरफूल, आमी तरी मनशां. जाल्यार आमी समजूंक जाय की तो मनीस कित्याक म्हणटा, कित्याक लागून अशें केलां. सारकेंच कोणाचें तोंडूच बंद करून दवरलें, आमचे धर्मीक भावना दुखयली म्हणून जर तर कोणाचें तोंड बंद केलें, घडये जें कितें बरें येवचें आसा तें घडये आमचें बरेंपण येवचें ना. तर हें आमी उगडास दवरया.